न्हू बरोबर. जेन्ना लोक ठरयता, तुम्ही आता कशें म्हटलें की काल थोडेच लोक येयल्ले म्हणून एका वटेन सनबर्नाक ते बेकायदेशीर करतात म्हणून हे आसतना तुम्ही ग्रामस्थांचो इंटरेस्ट पयलीं घेवंक जाय. फाल्यां एक ग्रामस्थ सुद्दां विरोध करीत जाल्यार तुमची ती जबाबदारी न्ही की तेची बाजू. आमचो जो लिगल एडवायझर आसा हेचे सुद्दां आमी एडवायस घेतलो, कळ्ळें न्हू, आनी त्या प्रमाणे आमी केल्ल्या. म्हणजे तुमकां लिगल एडवायझर इम्पॉर्टंट, लोक न्ही अशें जालें तेजें. पण आतां पळय तेंकां जर हे आसता आतां कशें आसा तुमकांय खबर आहा की सगळे हेतून एक तरी व्हडल्या हेतूनचे हे आसतले, सरकाराचो हे आसूं शकता, तेंकां मदत आसूं शकता आनी ह्या प्रमाणे वयता. आमकांय तशें वयचें पडटा. काल आतां आमदारान एक इशारो दिलो पळय, काल एक आमदारान इशारो दिला जर आपूण जालो जाल्यार घुसतलो म्हणून. खंय आतां घुसपाचो आसा तो? आतां पळय ते आतां हांव त्या एका मिटींग ना, कळ्ळें न्हू, हांवें ते आयकलां अशें, पण हांव काल जी मिटींग जाली ते सगळे गांवांतलेच असले, आमचे धारगळीतलेच असले, इतले म्हाका खबर आहा. आनी ज्या विरोधात तेंच्यांनी मुद्दाम की आमचो सपोर्ट आहा म्हणून तूं विरोधान म्हाका दिसता सगळे आमचे पेडणेकार आसतले. पण तुम्ही पळयतात GNH.